मी पहिल्या सुवातेर गोंयांत कदंबा महामंडळ एक प्रथम महामंडळ गव्हर्मेंटान तयार केल्लें. इट इज कॉल्ड अ गव्हर्मेंट इन्स्ट्रुमेंटॅलिटी. त्याच बरोबर जे कदंबा ऑपरेशन्स चलतात आणि ताचो जो पॉलिसी आहा ह्यो पॉलिसी गव्हर्मेंट ऑफ गोवा गोंयचो सरकार थारयता. कसलोच जर एक्सपेंडिचर आहा वा आनी कितें आसा जाल्यार गव्हर्मेंटाचे परमिशन घेवचें पडटा. इन्क्लुडींग कामगाराचो पगार वाडोवंक जाय जाल्यार कदंबाक आपलें डिसिजन घेवंक शकना इंडिपेंडंटली. कित्याक गव्हर्मेंट ऑफ गोवा कदंबा ट्रान्सपोर्ट कॉर्पोरेशनाक सबसिडायज करता. सबसिडायज कित्याक करता हाच्या फाटल्यान जर गेले जाल्यार ट्रान्सपोर्ट फेसिलिटी जी आसा ही सवलत लोकां खातीर आसा. जावं तो काँग्रेस सरकार आदले जितले गेले आनी येयले आनी जावं बीजेपी सरकार, ही जी पब्लीक पॉलिसी जी आहा ती बदलूंक शकना. पूण पयलेसून कदंबान प्रायवेट पयलेसून ट्रान्सपोर्ट हातूंत प्रायवेट ऑपरेटर्स आसलेले ते अजुनूय आसा. पूण कदंबा ट्रान्सपोर्ट कॉर्पोरेशन गोंयांत एक खेरीत भाशेन चलता. गोंयकारांक जर टायमाचो महत्व खंयच्या तरी कॉर्पोरेशनान खंयच्या तरी संस्थेन जर दाखयलें वा शिकयलें तें म्हणल्यार कदंबा ट्रान्सपोर्ट कॉर्पोरेशन. सगळे आमचे शेड्युल्स जे ऑपरेट जाता ते टायम टू टायम ऑपरेट जाता आनी हे टायम टू टायम ऑपरेट कोण करता? कामगार करता. वर्कर्स आर द लायफलायन ऑफ कदंबा ट्रान्सपोर्ट कॉर्पोरेशन. हे सत्तेर आसलेले विसरतात काय अशें आमकां दिसता. आतां आमच्यो मागण्यो कितें आसा? आमच्यो मागण्यो ज्यो थर्ड पे, फोर्थ पे, फिफ्थ पे, सिक्स्थ पे, आतां सेवेंथ पे, आतां येवचो 8वो पे, हो कित्याक? कित्याक जरी तर आमी प्रायवेट कंपनीनी गेले 3-3 वर्सांक एग्रीमेंट जाता, पगार वाडटा, पगाराचो रिविजन जाता, सवलतीचो रिविजन जाता, वाडना ना म्हणून कामगार डिमांड घालिना ना युनियन डिमांड घालिना. कित्याक सुरवातीक सून जेन्ना प्रताप सिंग राणे मुख्यमंत्री आसलेलो त्या टायमार सरकारान कॅबिनेटान डिसिजन घेतलें की जे जे पे कमी जावं येतात वन्स इन 10 years, 3 वर्सांक न्ही 10 वर्सांक एक पावटी, ते आमी कामगारांक लागू करतले कदंबा ट्रान्सपोर्ट कॉर्पोरेशनाच्या. आनी हाका लागून हे पे कमिशन आमकां लागू करून आमच्यो ज्यो पळय सवलती आहा आमकां आनी वाटाघाटी करपाक कांय तेणी हें दवरूंक ना, जागो दवरूंक ना. सो ह्यो जो पे कमिशन आनी जे पळय कितें एरियर्स आमी म्हणटा ते खटखटी मॅनेजमेंटान आनी सरकारान आमकां दिवपाक जाय. आमी हांगा लाल्योन धरणां करून उपास करून इट इज अ शेम ऑन द मॅनेजमेंट, शेम ऑन द गव्हर्मेंट की वी आर कमिंग हियर ऑन हंगर स्ट्रायक आनी सरकाराक जागोवपाक. बाब मनोहर पर्रीकर जेन्ना मुख्यमंत्री आसलेलो, बाब दिगंबर कामत जेन्ना मुख्यमंत्री आसलेलो, जितले सगळे मुख्यमंत्री जावं प्रताप सिंग राणे तांणी आमचे पे कमिशनाचे एरियर्स वा कितें आसा ते 1 मिनिट दवरूंक ना. तेणी आमकां इन्स्टॉलमेंटांनी दिले जायत ताबडतोब दिवन सोडले. पूण ह्यो सरकार असो आमकां कामगारांक त्रास करता. कित्याक आतां
गोंयभर कामगार आतां चिंतूंक लागल्यात की दिस Dr. Pramod Sawant's government, this BJP government is an anti-worker government, कामगार विरोधी गव्हर्नमेंट अशें म्हणून स्पश्टीकरण जाल्लें आसा. सगळे आतां ह्या गव्हर्नमेंटाक पळयतना गरीब गोर लोकां विरोध, कामगारां विरोध ह्यो गव्हर्नमेंट आहा अशें पळयता. आनी ही आमकां आयज एक्सपिरियन्स आहा. टेम्पररी स्टेटस आमकां 5 वर्सां जातकूच आमकां मेळटलो. जे कदंबा परमनंट कामगाराचो पगार आहा ते टेम्पररी स्टेटस दिल्ल्या कामगारांक मेळटलो. जाल्यार 5 वर्सांच्या जाग्यार तेणी आतां कदंबा ट्रान्सपोर्ट कॉर्पोरेशनान जो एग्रीमेंट सायन मारलेल्या कॉर्पोरेशनान मॅनेजिंग डायरेक्टरान तो आतां 7 वर्सां केला. इज दीस करेक्ट? इज दीस एक्सेप्टेबल? इज दीस लीगल? इज अ वायोलेशन ऑफ सेटलमेंट जो लेबर कमिशनरा फुडें आमी सायन मारला आफ्टर गेटिंग इट वेटेड by the chief minister through a minutes that we signed. अशा वेळार कामगार रस्त्यार कित्याक येवचे ना? अशा वेळार का जेन्ना ईव्ही बसीचे ड्रायव्हर आहा त्या ईव्ही बसीचेर परमनंट कदंबा ट्रान्सपोर्ट कामगार घालूंक जाय. ड्रायव्हर्स कदंबाचे आसपाक जाय. ईव्ही बसीचेर आतां थ्रू कॉन्ट्रॅक्टर कामगार घेतल्यात जाल्यार त्या कामगारांक कदंबान तुम्ही परमनंट करपाक जाय. आणि त्यो बसी ईव्ही बसी ज्या ज्या रुटाचेर चलता त्या सगळ्या रुटाचेर कदंबा ट्रान्सपोर्ट कॉर्पोरेशनाचो ड्रायव्हर आणि कंडक्टर आसपाक जाय. वय व ना? ही आमच्यो मागण्यो आहात. आणि त्याच बरोबर 2009 या प्रॉव्हिडंट फंडा बद्दल हांगा खूब उलोवप जाला. 2009 हांगा जे पळय वरिश्ठ आसलेले तेणी रद्द करून 12% रद्द करून 10% प्रॉव्हिडंट फंड हेलो आनी सिलींग कितलोय पगार आसो पयले कितल्याय पगाराचेर फुल पगाराचेर कट जातालो 12% तेणी हाडलो आनी रेस्ट्रिक्शन दवरलो. पयलो 6,500 मागीर तो रिवायज जालो 15,000 सिलींग दवरलो. तातूंत कामगारांक फटको बसलो. आता जितले सगळे रिटायर जाल्यात कामगार 1076 या 1076 कामगारांक पेन्शन 2-3-4 हजारा वयर मेळना. अशा वेळार आमी म्हणटा आमी मिनिट्स केल्यात. सीएमान आमकां मिनिट्स करून दिला आनी सायन मारला सांगून की 2009 ते 2015 31 मार्च 2025 जितले पळय प्रॉव्हिडंट फंडाचो जो एरियर्स आहा दिस नॉन पेमेंट ऑफ प्रॉव्हिडंट फंड at 12% and payment of provident fund with a ceiling तो त्या इशू द रिटायर्ड कामगार तांकां फुल आमचो सपोर्ट आहा. कित्याक इश्टानो तुमकां खूब विवरणा करिना हांव पूण हांव इतलें सांगूंक सोदतां तुमकां देव बरें करूं तुमी आयज येयले. ह्यो आमचो ही चळवळ आहा. ही चळवळ चालूच आसा आनी ही चळवळ आमी बंद करचे ना ज्या मेरेन आमचे प्रश्न मिटना. परवा 2 ऑक्टोबराक 45 इयर्स सेलिब्रेशन जातले. वय सो तुमी थंय आयज हंगर स्ट्रायक करता एका दिसाचेर सो तुमी पार्टिसिपेट जातले 45 सेलिब्रेशन. आमी ताचेर आयज डिसिजन घेतले सगळ्या कामगारांक विचारून. कारण दसरो आनी जे पळय ही रिलिजियस फेस्टिवल आहा ह्यो लोकांच्या भावनेचो आनी लोकांच्या भावार्थाचो. अशा वेळार आमी आमचे विचार कामगारांचेर थापोवचे नात. कामगार कितें डिसिजन घेता कित्याक दसरो जे पळय मनयता कदंबा ट्रान्सपोर्ट कॉर्पोरेशन एवरी इयर इज अ व्हेरी सिंबॉलीक जेस्चर. एक प्रतीक कशें की आमी जांतूंतल्यान जोडटात जांतूंतल्या लोकांची सेवा जाता. वाहन ते सगळ्यांच्यान पयली बस 001 ती आमी
एड ऑन करता म्हणल्यार ती रंगयता सोबयता आनी तिका तिजी पुजा जाता. सो हे हत्यार पुजा आमी म्हणटात. जो ह्यो हत्यार पुजा जो कदंबा आनी मॅनेजमेंट आनी सगळे मेळून करता, इन्क्लुडींग CM आनी सगळे येता, आमी तेंचो मान राखतात. आमी थंय अंदागोंदी करपाक केन्नाच एटलिस्ट म्हाज्या मनान जरी येवचें ना. आनी ना म्हणून पूण आमकां खंय तरी राग आहा, आमकां खंय तरी ह्या मॅनेजमेंटान आनी सरकारान खूब त्रास केला. आमचे सहज डिमांड आहात. आमी काम करतात न्ही, आमी रात दीस काम करता न्ही. ह्या काम करतल्या मनशाक आपलो मोबदलो मेळोंक जाय न्ही. आनी तेका लागून आमी सरकाराक आनी ह्या मॅनेजमेंटाक विनंती करता की जे पळय कितें रिटायर्ड कामगारांचो प्रॉब्लेम आहा, कामगारांचे प्रॉब्लेम आहा, ते तुमी सॉल्व करात. आनी कामगारांक अशा don't hit them against the wall, don't drive them against the wall. And if you hit them and drive them against the wall, then workers are going to fight and fight and fight. They are not going to keep quiet. हे आमी सरकाराक सांगूंक सोदता. सो तेका लागून about the Dasara, whether we should attend, not attend, whether we should boycott, this we will decide डेमोक्रेटिकली. लोकशाही पद्दतीन आमी डिसिजन घेतले. अशें कांय न्ही. भावनेचेर आमी केन्ना येवचे ना. वी विल नॉट डिसरिस्पेक्ट पीपल्स सेंटिमेंट्स एंड आय थिंक एज गोवन्स वी आर वेरी सेन्सिटीव अबाउट इट. एंड वी आर वर्कर्स एंड एज वर्कर्स ऑल्सो वी आर वेरी सेन्सिटीव अबाउट इट. एंड वी बिलीव that the voice of the people is the voice of God. लोकांचो आवाज ह्यो देवाचो आवाज. आनी अशा वेळार इश्टानो आमी एक मात्र तुमकां आमी सांगूंक सोदतात, ही चळवळ, ह्यो हंगर स्ट्रायक ह्यो फर्स्ट किंवा लास्ट आसचो ना. आमच्या आंगांत आवर DNA इज स्ट्रगल. चळवळ आमचो DNA. आनी अशा वेळार we are not going to keep quiet till every demand, प्रत्येक डिमांड कामगाराचो, which are genuine demands of Kadamba workers, for that matter of all workers, ते मेळ्ळ्याशिवाय आमी वगैरे रावचे ना. We will fight, fight and fight. आयज कितले आमी आयज हांगा 2 म्हणसर आसतले, कारण we have not stopped work. आमी काम बंद करूंक ना. ना म्हणून आमी स्ट्रायकाची नोटीस दिवंक ना. आमी अनेक क्लॅरिफिकेशन करूंक सोदता. this struggle is not against any person. If the managing director feels it is against him, he is unnecessarily arrogating this struggle against him. War chairman, all are, as a union, AITUC is an Ajata Shatru. Personally, we don't want to gun anybody. Neither are we against the chief minister personally. We respect him. But the transport minister, chief secretary, transport secretary, and director of transport, the chairman of Kadamba, the managing director, the general manager, everybody has to play a role. They have to be positive. And एक लक्षात दवरया, Kadamba KTC drivers and allied employees union जे आम्ही झुजता त्याचो फळ डायरेक्टली सगळ्या ऑफिसरांक मेळटा. So they must think 10 times before they throw spanner in our wheels, spanner in our struggle. इतले सांगून तुमकां सगळ्यांक हांव नम्रतेन देव बरें करूं म्हणटा. आनी तुमचो आमकां सपोर्ट अमूल्य, लोकांचो सपोर्ट अमूल्य. लोकांचो सपोर्ट ना जाल्यार चळवळ फुडें वचना. वी नीड द सपोर्ट ऑफ द समुदाय, कम्युनिटी सपोर्ट. तो सपोर्ट घेवन आमी फुडें वतले. आनी फॉर्च्युनेटली KTC ड्रायव्हर्स अलायड एम्प्लॉईज आनी कदंबाचे कामगार एन्जॉय अ लॉट ऑफ गुडविल. आनी वेता
हांव तुमकां हॅपी दसरा आनी सगळ्या गोंयच्या लोकांक हॅपी दसरा आमच्या AITUच्या वतीन कदंबा कामगाराच्या वतीन मागता आनी तुमी वेळ काडून हांगा पावल्यात म्हणून हांव तुमचे जय जयकार आनी देव बरें करूं. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.